मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरेख पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. सरकारान वाजयत गाजयत सुरू केल्ली रो रो फेरी. 10 दिसांनच एक फेरी पडली बंद. लोकांचे जाले हाल. होच तो डबल इंजिन सरकार? अधिवेशनात तापलो म्हादयचो विशय. म्हादय कायदेशीर प्रस्नाचेर खर्चल्यात वट्ट 16 कोटी. मंत्री आनी अधिकाऱ्यां खातीर भोंवडी कार्यावळी खातीरय 64 लाख रुपयांचो आस्पाव. कुचेली रस्तो येरादारी करप्यांक जाला सामको धोक्याचो. रस्त्यार पडल्यात व्हड फोंडकुलां. आमदारान फक्त रस्त्यार नाल्ल फोडपाकूच येवचे न्हय, खड्डेय पुरोवपाक दिवचो भर. तिडकल्ल्या थळाव्यांचे गाराणे. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. खूब प्रचारात आशिल्ली ही रो रो फेरी दुर्दैवान चर्चेचो विशय जाला अशें दिसता. हालींच एक फेरी बंद पडली आनी लोकांक बरोच त्रास जालो. वरांची वरां गाडयांच्यो व्हड रांगो लागिल्ल्यो. लोकांचे बरेच हाल जाले. गोंयांत मांडवी न्हंयचेर पयली रो रो फेरी सुरू केली. तातूंत प्रवासाचो वेळ उणो करपी आनी पर्यटन वाडोवपी नवी हाय स्पीड फेरी आसा. दिसपट्ट्या प्रवाशांक अपग्रेड करपाचें आश्वासन दिलां. गोंय सरकारान मांडवी न्हंयचे देगेर व्यस्त चोडणा त्रिबंदर मार्गाचेर गंगोत्री आनी द्वारका नांवाच्यो 2 नवी रो रो फेरी सुरू केल्यात. ह्यो आधुनीक फेरी पोरण्या पारंपारीक बोटींची सुवात घेतल्यो आनी दिसपट्टे प्रवासी आनी पर्यटक ह्या दोगांकय प्रवासाचो वेळ बरोच उणो जातलो म्हण आस्त आशिल्ली. पूण सेवेत प्रवेश केल्या उपरांत फकत 10 दिसांनी 2 रो रो फेरी मदल्या एका फेरीत बिगाड जाल्ल्यान बरीच खवदळ पातळ्ळ्या. लोकांच्या मनात साबार प्रस्न निर्माण जावपाक लागल्यात. थळावो आमदार म्हणटा कांयच समस्या ना, फकत एक फॅनाक कितें जाल्ले खंय. आयकात ताचे म्हणणे. कालचे ब्रेकडाऊन जावन जाल्ले ते एमपीला आसता पळय, हें आसता पळय फॅन, ताका कितें घुसपाल्ले म्हणून घरी काडले. ब्रेकडाऊन जावन जाल्ले कितें ते फॅन आसता पळय तेजो प्रॉपेलर म्हणटा ताका कितें तरी घुसपाल्ले आनी घुसपाल्ल्या उपरांत तेंच्यानी ते सायडीक व्हरोन काडून ते मागीर परत फिटींग केलें. आता चालू आहा फेरी, दोनूय फेरी लोक कितें उलोवंक शकता. ते उलयना म्हणून कितें निर्णय कितें जातालो तो वेळ सांगतलो. तुमकां मेळ्ळे कोण तरी लोक येवन आतां परत? ना, कारण आमी पळयता मिटिंगे तेंच्यो चालूच आसा. सो जातले केन्ना जेन्ना जशें मिनिस्टरान म्हणलां लोकल आमदार जावं लोकल जी पंचायत आसा तेंच्यांनी जर कितें डिसिजन पंचायत परिवेद मेळून गेला न्हू, मिनिस्टराक मेळून गेला, हांव मेळून गेलो. कितें म्हणणें आहा पंचायतीचें? पंचायत म्हणटा तशें सुरळीत चल्लेलें आहा, कांय प्रॉब्लेम ना. पण तुजें सजेशन जें येयल्लें आसा की थोडे टॅक्सी एमटी घेवन वयता तांकां पयशे माफ करपाचे. तशेंच स्कूल गोईंग स्टुडंट्सांक घेवन वयता ते तांकां माफ करता. अशें काही गोश्टी आहा त्यो तेंच्यांनी सांगलेलें आसा आनी हांवेनूय लेटर दिल्लें आहा. केन्ना मेरेन डिसिजन जातलें? कारण आमी दर दीस पळयता रो रो फेरीचो इश्यू आसा, कितें ना कितें तरी वयर येत आसा तांचो इश्यू. सो हो एक्झॅक्ट सॉल्व केन्ना जातलो? विशय काय तसो काय ना, सिरियस मॅटर कांयच ना, सगळें सुरळीत जातलें आतां. काय ना, आतां आमी फेर जे वाडोवपाक जाय, कमी करपाक जाय, त्या संदर्भात आमी माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतले आनी जो डिसिजन आहा ते आमी कन्वे करतले. गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख. राज्यांत रस्त्यांचो प्रश्न अजरंवर जावन रावला. कितलेशेच रस्ते पावसात डांबरीकरण केल्ल्यान व्हांवन गेल्यात. अशीच एक देख आमकां कुचेलीच्या रस्त्याची पळोवपाक मेळटा. पुराय रस्त्यार व्हड फोंडकुलां पडल्यात, जाका लागून येरादारी करप्यांक जीव मुठीत धरून प्रवास करचो पडटा. आमदार रस्त्यार नाल्ल फोडपाक येतात तशेंच खड्डे पुरोवपाकूय येवचे. तिडकल्ल्या थळाव्यांचे गाराणे. गोंयचे रस्ते आनी ह्या रस्त्याक लागून निष्पाप लोकांचे जावपी बळी दिसपट्टे वचत आसात. पूण अजून मेरेन हो प्रस्न पुरायेन तडीक लावपाक कोणूच गंभीर ना अशें म्हणपाक अतिताय जावचें ना. कितलेशेच दीस जाले कुचेलचो रस्तो येरादारी करप्यांक सामको धोक्याचो जाला. पूण अजून मेरेन ह्या रस्त्याची दखल कोणूच घेयना. पावसाचें उदक ह्या फोंडकुलांनी रिगिल्ल्यान खड्ड्यांचो अदमास लेगीत कळना. पावसाचे आनी डांबराचे पटना हे सगळ्यांक खबर आसा. तरी कंत्राटदार पावसात कसले डांबरीकरण करता? करदात्यांच्या पैशांकडेन कसलो खेळ चल्ला? थळाव्यांचे प्रश्न. आम्ही आयज आसा वॉर्ड नंबर 1 कुचेली म्हणटात नागना रोडार. तुम्ही पळोवंक शकतात की एक महिन्या फाटीं काम सुरू केल्लें.
बाकीच्या आमदारांनी नाल सोडलेलो, कोण असलेले केला वांगडा आनी कामाची सुरवात केली. पाऊस सुरू जाता ते पासून जाणून बुजून हे पळोवंक शकतात लोकांक कशे त्रास जातात. गाडयो येतात वयतात, मोटरसायकली वयतात, टू व्हिलरी इतके त्रास जाता जाणा की लोकांची अशे पडून भेंडां मोडूं शकतात. असो त्रास जाणटे वयतात, भुरगीं बाळां वयतात हांगाच्यान. आनी 15 कितें 20 दीस कितें एक म्हयनो जालो आसतलो टोटल. आनी हो सगळो रोड पळोवंक शकता तुमी. रोड अख्खो अन्य एरियेचो पिड्ड्यार जाल्लेलो. आमी अशेंच काम भुरगींनी चालू आसलेले, आमी ते स्टॉप केल्लेले आसा. कित्याक लागून पावसाचे आनी डांबराचे पटना हे सगळ्यांक खबर आहा, इंजिनियरांक खबर आहा, PWD इंजिनियर आहा, परत आमदाराक खबर आहा. आमदार येवन थंय रावलेलो हय पावसान येयले सत्री घेवन. हे पयलीं आमदारान पावसाच्या पयलीं करूंक जाय आसलेलें, एटलिस्ट वणचे तरी पुरूंक जाय आसलेलें आनी हे करून घेवंक जाय आसलेलें. आतां हे पळोवंक गेले जाल्यार डांबराचे रस्त्याचे हे आतां पयशे कोणाचे? हे पयशे टॅक्स पेयरांचे पयशे. हे आतां पिड्ड्यार. तेंच्यांनी सांगताले फाटल्या दिसांनी की 16,000 एक वणको म्हणून 16,000 सांगताले. कोण भारतीय जनता पार्टीचे सांगता. हे पळोवंक शकता तुमी. आतां गाडी एक्सिडंट जावपाक जाय वणक्याक लागून पळोवंक शकता. तो कसो येयलो आनी तो कसो येयलो थंयच्यान एक्सिडंट जावपाक फेस टू फेस. तो गेलो वयर सायड लायन मारून वणक्याक लागून आतां एक्सिडंटाची शक्यता आसलेली. लोक मरूं शकताले. कळ्ळें तुमकां? हांगा पळोवंक शकतात तुमी लोक मरूं शकताले. अशी ही सिच्युएशन आसा. आनी पळोवंक शकतात तुमी कशें जाल्लेलें आहा ते पळोवंक शकतात तुमी सगळे. हे हांव मागता आमदारा कडेन बाबा हे एटलिस्ट मरे हे वणके तरी भरून घे मान्ना रोडाचे. कळ्ळें मरे? रेबणी काडटना कट करतना बेगिना मरे ती येता. परत नाल फोडटना रोखडे येता मरे. तशेंच मरे वणके पडल्या पळय थंय बी यो स्पेशली आनी ते वणके मरे चॅक कर आनी तूं थंय राव. नाल कसो फोडून रावता पळय तसो वणके बी पुरतना मरे थंय राव मरे आनी स्पेशली मरे ते करून घे. आनी हे मरे पयशे मरे सरकाराच्या मरे तिजोरींतल्यान दिवपाचे ना. कित्याक लागून हे मरे आमचे टॅक्स पेयरांचे पयशे, गरीब जनतेचे पयशे हे मरे तुज्या बोल्सांतल्यान दी मरे. नाजाल्यार मरे तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण आहा पळय तेज्या बोल्सांतल्यान दी. पयशे मरे इबाड करपाची मरे ही मरे तुका हे ना, हक्क ना. कित्याक लागून टॅक्स पेयरांचा पयसो तो. आनी मातशें करून घे हे बेगींतल्या बेगीन. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खंडगांवकार आनी अरुण नायक. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव प्रन्युकार पोया फुडल्यो खबरो. काँग्रेसीचो आमदार आनी भारताचो आदलो सहाय्यक सॉलिसिटर जनरल कार्लोस फेरेरा हांणी गोंय एडशीच जप्त आनी बोना वेंकटिया कायदो 2024 विशीं लक्ष ओडून घेवपाचेर टिका करून प्रस्तावाक दिशाभूल करपी अशें नांव दिवन ताका लागून अधिकृत जमीन बळकावप शक्य आसा असो दावो केलो. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी या कार्यावळीक खर विरोध करून विधानसभेच्या नोंदींतल्यान ही टिप्पणी काडून उडोवपाची विनवणी सभापती कडेन केल्ल्यान महत्वाचो संघर्ष जालो. I said when this bill was brought, I didn't say it outside, I said it in the floor of the house, this is an official land grab. Speaker, and I object. And I mentioned it, you never said object for this. तो चुकीचा अर्थ जो आसा पळय न्ही तो I made the statement, you didn't object. तेच सांगता. you didn't object, I made the statement. तरी क्लॅरिफाय करचे. Now I will tell this. एक काढला पळय I will show what this is. I will show what this is. एक काढला
बसून घ्या सगळ्यांनी बसून घ्या Why you did not object when I said last time? Expose it. Because my statement which I said last time. Let him sir, I will show what I have said. I will make it good what I have said. Say what you want after that. Why should the chief minister be wanting? Why getting scared? Is the government getting scared? Are they feeling embarrassed? I give something wrong. specific something. I'm going to reply and clarify. This is completely wrong. Chief minister wants to run away from this. Calling inshallah abandoned property मुलं किती आहे आजपासून आन्सर ना you answer this I will sit down I will tell the honorable speaker video because that property identify करून केला सर्वे केला म्हणून किती म्हणता स्पीकर सर त्यांनी तो व्हिडिओ विड्रॉ complete the wrong. You can't make statements like this. I am no first order. व्यो2 विधानसभेभायर कार्लोसान आपूण कित्याक मानून घेवचो ना हे स्पष्ट केले ताका कितें सांगपाचें आसा ताचेर लक्ष दिवचें We have still not identified. I'm all correct. Under the rules, you are not identified. But CMR statement, 60 house properties we already got from SIT. And this was the reason to bring the law. So they were speaking and confusing thing. I told that this is completely a strategy because it embarrassed you and this has exposed you. So loopholes, sir? Loopholes, loopholes na. I'll just tell you something. Abandoned properties किती आसा whichever property is abandoned will belong to the government statement full cover गोवा 365 खातीर सानिका नागवेकर उटंगराच्या पावसात आकेबायेश रस्त्यार एक व्हड कोसळ्ळो जाका लागून गाडयांचे लुकसाण जाले पूण जिवीतहानी जावंक ना हो व्हड येरादारी करप्यांक सामको धोक्याचो ठरिल्लो थळाव्यांनी संबंधिताक साबार फावटी कागाळी केल्यो तरी लेगीत कसल्योच हालचाली जावंक ना आता हो व्हड रातचो कोसळ्ळो म्हणून बरो पूण दिसाचो कोणाचेरी कोसळिल्लो जाल्यार थळाव्यांनी प्रश्न केला पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट आज आमी सध्या आकेबायस आसात आनी आकेबायस हो जो रोड आसा हो नावेली साकून रावण फोंड गेले कडेन आसा आनीक ह्या रोडाचेर सगळी झाडां जी आसात ही पडले कडेन आसा जो 2-3 कडेन ही झाडां पडले कडेन आसात आनीक ही झाडां जी आसा रस्त्या कुशीक हे भर जाले रातचे पडले कारणान जर दिसान पडले कित तरी कॅज्युअलिटी जाता असली ही रातीन पडून कांयच जालें ना आनी ह्या दिसान जो पावस झडटालो आनी वारो येतालो ह्या वाऱ्याचेर पडले कडेन आसा ह्या झाडाची एप्लिकेशन जी आसात ही डेंजरस ट्री आसात ही मार्च म्हणून 2 वर्स पयलीं दिल्ली तरी पूण हेचेर ऑथॉरिटी जागे म्हणटी चलना डेप्टी कलेक्टरा दिले फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा दिले इवन फॉरेस्टाची मनशान सुद्धा ह्या झाडाक लेटर दिले मारची म्हणून ह्या गांवच्या लोकांनी लेटर दिले तरी पण जागे सरकार जागो म्हणटा जायना आनी ती ऑथॉरिटी जायना ह्या फाली करीत उरला आज ह्या विनाकारण सगळे कॉलेजी भुरग्यांक इस्कॉला भुरग्यांक हे त्रास जाल्ले कडेन आसात तांच्यान ह्या गांवच्या लोकांक आज लायट सुद्दां मेळपा ना कित्याक सगळे लायटीक मॉडर्न पडले कडेन आसात हो प्रॉब्लेम आज लोकांक त्रास पडपा नासले आज तरी हे ऑथॉरिटीजान तर एक्शन घेतले जाल्यार
हांव पळय तुका दाखयता पळय 22 ऑगस्ट 2024 हांवें लेटर केल्ली टू द डेप्युटी कलेक्टर सगळ्या लोकांनी हांवें न्ही पूण आख्या गांवच्या लोकांक केल्ली. बेस्ड ऑन दॅट द डेप्युटी कलेक्टर पास्ड एन ऑर्डर टू द executive engineer WD 4 road PWD Fatarda Goa as well as the पंचायत आकेबाश पंचायत आता ऑर्डर पास केल्या on 23rd day of December 2024 आणि दुसरी 2025 ऑर्डर पास केली. दोन ऑर्डर पास केले टू द कन्सर्न ऑथॉरिटीज टू ट्रिम all the dangerous tree on the Akebash Naveli Roundfront Road, which is a most urgent disaster management. I have gone to these offices, but till date there was nothing. After that, I have made another application to the Collector Disaster Management on 3/7/2025. Now, based on this, till date, 3 trees have fallen on their own. And that also during night time. If this tree had to fall during this busy road when the school children or college children or any person was going, there would be a disaster. Now see, there is so much, there is no electricity from 1 o'clock, the full tree. His vehicle has been damaged over there, the full shed. If the authorities had to trim these trees, this incident would not have occurred. And I would request the authorities like to take the steps to clear the remaining, to trim the remaining branches so that no disaster is occurred on this road of Akebash. राती एका पडलेलो बर जालें कोण आसोंक ना ट्रॅफिक नासलोलें म्हणून नाजाल्यार कोण आसलो जाल्यार कोणाक मरपाक कितें जावपाक शकता इंजर्ड जावपाक शकता. ओके रातचो पडलो म्हणून तो मनीस लोक सर्वात पडोन आनी पडलो हांवें झाडां व्हडली सो हें पडोन आमी येयले आनी काडींग मुखार तीन काडलाय तीन गाडयांक आतां मातशी गाडी डॅमेज जाली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, समरिता खणगांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सोमारा सावन पावसाळी अधिवेशन सुरू जाले. रुलिंग पक्ष आणि विरोधी पक्षां मदीं बरोच वाद चल्ला. गोंयचे साबार पेंडींग विशय उक्ताडार आयले. कांय विरोधी पक्षांनी तिडक उक्तायली. पळयात अधिवेशना भायर आमदारांनी मिडिया कडेन केल्लो संवाद. मेळिल्ले माहिती प्रमाण म्हादय कायदेशीर प्रस्नाचेर वट्ट 16 कोटी रुपया खर्च जाल्यात. कायदेशीर शुल्का खातीर 4 कोटी, प्रवास आणि रावपा खातीर 12 कोटी, मंत्री आणि अधिकाऱ्यां खातीर भोवणी कार्यावळी खातीर 64 लाख रुपयांचो आस्पाव आसा. आयकात. म्हादयच्या बाबतीत आमी सातत्यान आमची लढाई जी आसा पळय सुप्रीम कोर्टान आसतली, म्हादय डिस्ट्रिक्ट ट्रिब्युनलान आसतली किंवा केंद्र सरकार कडेन आमचे आसतले मागणे हे सगळी चालू उरतले. म्हादई खातीर आनी म्हादईचे गोंया खातीर म्हादई ह्या विशयाचेर हांव आतां न्हू हांवें पयलीं सांगलां हांव ह्या विधानसभेत पावच्या पयलीं पासून म्हजी लढाई सदांच सुरू आसा. कोण कितें उलयलां हें म्हाका पडूंक ना बट डेफिनेटली म्हणजे म्हादई खातीर जें कितें करपाक जाय पळय न्ही तो सातत्यान हांव करीत रावतलो. कोणाक कितें उलोवपाक जाय तें तो उलोव तर आपली संस्कृती कितें आहा पळय न्ही ती दाखयता म्हणजे तें म्हाका पडूंक ना. तांगेर सिमे भितर ते कितें गडबड करतात तागो आसता आमचे कडेन अशें म्हणून न्ही इवन तुका तामिळनाडू आंध्रा आनीक तेलंगणा ह्या राज्या कडेन तांगे तशेंच चल्ला कळ्ळें न्ही. पूण तांकां यश हें मेळूंक ना खंयच. सगळे कडेन तांकां रावचें पडिल्लें आसा कोर्टाच्या ऑर्डरी किंवा ज्या जाग्यार ट्रिब्युनल आसा त्या ट्रिब्युनलार रावचें पडिल्लें आसा. तो देशाचो न्याय आसा, देशाची ती सिस्टम आसा. पण ते कोर्टान आसतना ते काम चालू दवरला हेजे कांय सद्या ते कांय ना. तो फक्त तोंडाचे बात करता हाचे पेपराचेर. आतां येयला मुगो दोनूय फेरी चालू आहा आतां. कालचे ब्रेकडावन जावन जाल्ले ते एमपीला आसता पळय हें आसता पळय फॅन ताका कितें घुसपाल्ले म्हणून फेरी काडले. ब्रेकडावन जावन जाल्ले ते फॅन आसता पळय ताजो फोन कॉपिलर म्हणटा ताका कितें तरी घुसपाल्ले
आणि घुसपन्ना उपरांत ते सायडीक व्हरून काढून ते मागीर परत फिटींग केलें. आतां चालू आहा फेरी दोनूय फेरी चोडणेकारांनी सांगता ते 10 रुपया करीना जाल्यार शेतान कॉम्पाउंड उडयता. तशे लोक कितें उलोवंक शकतात. As far as Labour Department is concerned, whatever necessary action needs to be taken, they will take. But without that safety plan, they will take. No, I cannot simply comment on something which I don't know. तर तुमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां ते इन्सिडंट घडला म्हणून? Incident जर घडलेलें आहा जाल्यार लेबर डिपार्टमेंट विल टेक नोट ऑफ इट. प्रत्येकान आपल्या मर्यादीक रावन तें उलोवपाक जाय. म्हणजे काल कानूसाचे रोल आसत म्हणून काय ताजें ते कॉलिंग अटेन्शन ताजेंच आशिल्लें काय कितें आसलें. त्यामुळे ताकाय वेळ दिला मागीर. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी कम्युनिटी हॉल हो मेरो ते इम्पॉर्टंट. आतां कितें जालें न्हू, कोर्टाची ऑर्डर येयली, हायकोर्टाची ऑर्डर येयली जाणां आनी ते आतां काम आमचें मातशें बंद करचें पडलें. कित्याक कोर्टाची ऑर्डर येयल्या कितें आजान मेळना हेतून बंद ना जावपाक. आतां हायकोर्टाची बिल्डींग येयलेली आहा, मात ती कितें बिल्डींग पयलींच पास जाली, ती पयलींच पास जाली म्हणून जाली ती. आतां हिंगा सर ताका ऑब्जेक्शन दिल्यामुळे उरला. विरोधी पक्षांनी अधिवेशना भायर तिडक उक्तायली. सिप्ला कंपनी ही गोय विरोधी कंपनी आसा अशें म्हणत आमदार विजय सरदेसायान टिका केली. क्रूज सिल्वान दक्षिणेन बसीचो उणाव उक्तायलो. पब्लीक प्रायवेट बसीज आहल्यो, तांकां रूट दिल्ले, टायमींग आहलो, तें लिस्ट आहा. पूण आतां ते प्रायवेट बसीज जाल्ले, दोन जाल्ले, त्यो चलना, थोड्यो लिमिटेड चलता. सो ताका लागून एक आमची कदंबा आहाय त्यो कानागिनी ते सायडीन त्यो येता, मारगांव पेंजीम वयता त्यो सकाळच्यो. आनी एडिशनल मदें आसना, मदें आतां प्रायवेट आहलो तांचे मदें एक वाजोवना गॅप पडटा. जेन्ना प्रोटेस्ट जाल्ले जुलायान लोक इतले गेले थिंगा बेलगावी, तो प्रोटेस्टा रिपोर्ट सुप्रीम कोर्टा वचपाक जाल्लो, तो गेलना. CEC वचपाक जालो, गेलना. ह्यो सगल्यो वस्तू वचना म्हणटरी ते हाटीन ते आपल्यागे फोर्स घातलेच न्ही. तेमकां उदो जाय म्हणटरी ते आपल्यागे फोर्स घातले. आमगे डायवर्ट करपाक आमगे फोर्स घालपाक जाय. हेंची मोती येवपा जाय आनी हेंची मोती येयली जाल्यार टायम टू टायम त्योच जावपाक जाय. आमगे जो एजी आहा ते एजीन सरकाराक पयलीं ते गायड करपाक जाय प्रत्येक वस्तू. आज सगळे प्रत्येक वस्तू एजीगे फेलियर आहा आनी एजीगे फेलियरा लागून आज प्रत्येक आमगे स्टेट मॅटर्स जे आहाय आम हाड पडलो आहाय. I went ahead and moved a half an hour discussion, a request for a half an hour discussion on 39A. So where is the question of me going soft on DCP? There is no soft on DCP. And nobody has to tell me what I should do. And if the united opposition wants unity, then they should know how to behave with it. सिप्ला म्हणटा ते व्हडले स्कॅम. पयलें म्हणल्यार सिप्ला म्हणटा ते गोंय विरोधी इंडस्ट्री. सगळे भायले लोकांक हाडटात. म्हजे मतदारसंघात इतले सिप्लाचे लोक पडिल्ले आहा, सगळे भायले. तुम्ही वेस्टर्न बायपास पयला आसतलो, थंय स्ट्रीट लायट्स ना आनी थंय खूब काळोख पडटा आनी कितलेशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा. सो थंय बेगीनचे बेगीन लायट्स घालच्यो, स्ट्रीट लायट्स घालच्यो, हो आमी डिमांड घालता. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. 26वे ऑल गोवा अवर लेडी ऑफ मर्सीज 8A सायड फुटबॉल सर्तीत युनायटेड क्लब ऑफ नेरुलान नावेली विलेजर्स युनियना आड 2-1 अशा फरकान जैत मेळयले. चिंचणी खेळा मळार ही सर्त बरीच रंगली. शिर्ली स्पोर्ट्स क्लबांनी फुटबॉल सर्त घडोवन हाडली. दोनूय पंगडां मदीं अटीतटीची लढत चालू आशिल्ली. शेवटाक युनायटेड क्लब ऑफ नेरूळ पंगडान 2-1 अशा फरकांनी जैत मेळयले. पळयात रंगतदार डावपेच. केलगोडी जावन आसा फॉर 26 ऑल गोवा अवर लेडी ऑफ मर्सीज टुर्नामेंट ऑर्गनायज बाय शिर्ली स्पोर्ट्स क्लब. आनी आयचे दिसाचे खेळटाले गोवा नावेली विलेजेस युनियन आनी युनायटेड क्लब ऑफ नेरूळ. आनी एक शेवटार नेरुलान 2 गोल मारून नावेलीचेर जैतिवन वले. आणि नावेलीचो गोल मारपी वेलन रेबेलो आणि युनायटेड क्लब ऑफ नेरुलाचो गोल मारपी रॉयसन गॉन्साल्वीस अँड मार्कुस
सो कितली टिमी पार्टिसिपेट जाल्या तुमगे टोर्नामेंटाक 16 टीम्स पार्टिसिपेट जाले 4 नॉर्थाच्यो आनी हेर सावथाच्यो ओके आतां फायनल केन्ना आसतले तुमगे फायनल जातले 15 ऑगस्ट आमच्या इंडिपेंडन्स डेयाक आनी सगळ्यांनी येवचें म्हणून 15 ऑगस्ट आमच्या स्वताचे भाशेन येवचें वो ट्रेडिशनल जावन आसा टोर्नामेंट 15 ऑगस्ट फायनल ऑल गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सारिका नागवेकर. सप्तकाच्या शेवटाक घोग्यांनी पावस पडटलो. मळबांत कुपां दाटतली. फुडले 5 दीस हवामान विभागान येलो अलर्ट दिला. कांय सुवातांनी अचकीत उटंगराचो पावस पडूं येता, खर वारे घोळपाची शक्यताय आसा. देखून सादुरतायेचो सल्लो IMDन दिला. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 28 ते 24 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. नुस्तेमारी करप्यांक खर शिटकावणी दिल्या. सप्तकाच्या शेवटाक घोग्यांनी पावस, मळबांत दाटतली कुपां. फुडले 5 दीस येल्लो अलर्ट. कांय सुवातांनी घोळटले खर वारे. आयचे तापमान 28 ते 24 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारी करप्यांक खर शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.